फ्रांसिसाची फकाणां करून म्हणटाले, हो इतलो अभ्यास करता तो पिसो जाला, कित्याकूच उपकारो ना. फ्रांसिस एकटोच बसून चिंतनांनी घुसपता तेन्ना, अरे फ्रांसिस, तू एकलोच बसून कितें चिंता? तकलेर कसलो भार पडला? होय, हांव म्हज्या चिंतनांनी घुसपला. म्हज्या तकलेचो भार चड जाला. वायट टाळण्यो, वायट येवजण्यो म्हाका सतायतात. काळजान उपवन जाले आवडे पुरे करिना जाल्यार तकली जोड जाता. तुजी चिंतना पयस करूंक इल्लो सोरो हाड आनीक मार. म्हजे लागीं इतले पयशे आसात आनी इतले त्रास हांव कित्याक काडूं असो प्रश्न ताच्या मनांत येता आनी आबिल्यो फ्रांसिस्काक घेवन भायर सरता. हे तरेन चिंतना पयसावूंक वायट सांगात्यां बरोबर थोडे मस्तीन जिवीत जियेता. संवसारांतले दीस मोजेन सारूंक आवडेता. पयशांचो इबाड कोत्ता. आपले आवयक पयशे धाड म्हूण पत्रां बरयता आनी दुसरे इश्ट ताच्या पयशांचेर खूब मोजा कोतात. एक दीस फ्रांसिस आपल्या कुडांत बसून आपूण कसलें जिवीत जियेता ते आपल्या कर्तुबांची वास्तूच कोत्ता. मनीस म्हणटोच केन्नाय चुकूंक शकता, पूण आपली चूक वळखून नवें पावल मारता थंय मनशाचें व्हडपण जावन आसा. पेद्रो नांवाचो ताच्या कुडांत नवो विद्यार्थी भितर सरता. नांवारे पेद्रो ताच्या बरोबर कुडांत रावता. म्हणटोच फ्रांसिस वायट मस्तें जिवीत जियेता तें पेद्रो पळयता आनी देवाक मागणें करता. पॅरिस हें शार एकदम म्हारेकार. अगुणांनी विस्तारलोलें जिवीत बरें करूंक वायट तें सोडून दिवंक दुनिया तुजो आदार मागता. जेजूची सेवा करूंक ताचो यादनीक जावंक येवजिता. हें म्हजें सोपन पुरें कर म्हूण मागता. फ्रांसिस पेद्रोचे मागणे आयकता आनी ताचें मन घुसपता आनी तो ताचे ताण इश्टागत जोडटा. पेद्रो